नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत। इश्टानो, उत्तर गोंयचे पोलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांची सरकारान ट्रान्सफर केल्या। ट्रान्सफर म्हणजे तांकां त्या पदावयल्यान कडेक काडल्या आणि तांच्या जाग्यार लोकल पोलिसांतल्यान जे आयल्या ते हरीश मडकयकर हांकां SP म्हणून थंय अपॉइंट केल्या। हरीश मडकयकर हे लोकल आशिल्ल्या कारणान एक फायदो असो जातलो की तांकां गोंय बरे तरेन खबर आसा, गोंयच्या लोकांचो सायक बरे तरेन खबर आसा, बदलतें गोंय तांणी लागच्यान पळयलां, गांव तांकां खबर आसा आणि जे भायल्यान जो इन्फ्लक्स येता आणि तांचे एक्टिविटीज ह्योय तांकां बरे तरेन खबर आसा। PSI ते SP हो प्रवास हरीश मडकयकराचो आमी पळयला आणि एक बरो पोलीस ऑफिसर जो आपलें काम बरे तरेन करपाक शकता जर तशें ताका फ्रीडम दिलें जाल्यार अशी तांची वळख आसा। सो आतां हरीश मडकयकर आयला ताका लागून क्रायम जावचें ना अशी मात गॅरंटी गोंयांत आतां सद्या कोण दिवपाक शकना। मडकयकर जरी बरो पोलीस ऑफिसर आसलो जाल्यार ताका फूल फ्रीडम दिवचें पडटलें, ताका आपल्या पद्दतीन काम करपाक मेळपाक पडटलें आणि ताका ज्या तरेचो फोर्स जाय किंवा ज्या पद्दतीची ताका एक फॅसिलिटीज जाय त्यो सरकारान ताका प्रोवायड करच्यो पडटल्यो। हें जालें नॉर्थ गोवाच्या बाबतींत। सावथ गोवा टिक्कम सिंग हो त्याच जाग्याचेर आसा, तो IPS आसा आणि सावथ एज कम्पेअर टू नॉर्थ गोवा, सावथ गोवात एक्टिविटीज तश्यो त्यातल्या त्यात कमी आसा, पण ना अशें मात ना, थंय खूब कितें चालू आसा आणि थंय वाडपा लागल्या एक्टिविटीज आतां ज्यो शांत आशिल्ल्यो कांय वर्सां पासून त्यो वाडल्या। सो अश्यो सगळ्यो ज्यो क्रिमिनल एक्टिविटीज आसा ओवरऑल गोंयांत त्यो इतल्या एका पॉयंटा मेरेन पावल्या की लोक आतां फ्रस्ट्रेट जावपाक लागले हें कितें चल्लां। ताका लागून सरकाराक राहुल गुप्ताक थंयच्यान आपल्या जाग्या वयल्यान हालोवचो पडलो आणि ही नवी वेवस्था ताका करची पडली। सरकारान ही जी नवी वेवस्था केल्या, हरीश मडकयकराक हाडप आणि राहुल गुप्ताक ट्रान्सफर करप, हें करता आसतना 6 DYSPची सरकारान बदली म्हणजे कांय जाणां कडेन चार्जीस दिल्या, कांय जाणांच्यो बदल्यो केल्या, कांय जाणां कडेन नवीन जबाबदारी दिल्या आणि 34 इन्स्पेक्टर्स जे जांकां आमी PIs म्हणटा तांच्यो बदल्यो जाल्या किंवा तांचे कडेन जबाबदारी दिल्या। ह्यो बदल्यो ह्यो वाडटे क्रायम आणि ज्यो क्रिमिनल एक्टिविटीज आसात त्यो दोळ्या मुखार दवरून केल्या काय आतां झडपी इलेक्शन येवपाचें आसा रोखडेंच, त्या पार्श्वभुमीचेर केल्या हें कळपाक मार्ग ना। पण जरी आमी एक बदल्यो असो म्हणून जरी विचार केलो जाल्यार लोक अपेक्षा करता की कितें तरी आतां बरें घडचें म्हणून। बदल्यो ह्यो बऱ्या कारणा खातीर जाल्ल्यो आसता, कितें तरी चेंजीस येवचे म्हणून जाल्ल्यो आसता। तश्यो जर जाल्यो आसत जाल्यार ताचें स्वागत जावपाक जाय। पण एक गजाल हांगा मुद्दाम आमी नमूद करता, सांगता तुमकां, सरकारान जो पोलीस डिपार्टमेंटाचो ओवरऑल स्ट्रक्चर आसा ताचेर आतां लक्ष दिवपाची गरज आसा। तातूंत जे फिल्डांत काम करता ते PI पासून PI DYSP सकयल PSI, मागीर हवालदार, मागीर कॉन्स्टेबल, हो जो पयले हातूंतलो एक 4 ते 5 पदां आसा ती खंय तरी ताजी प्रत्येक हाजो रिव्यू जावपाक जाय। खंयचो PI कितलीं वर्सां खंयच्या पोलीस स्टेशनाचेर आसा, ताचे परत परत त्याच पोलीस स्टेशनाचेर अपॉइंटमेंट कशी जाता। कांय जाण बरे पोलीस ऑफिसर ह्या सगळ्या हातूंतल्यान सायडीक पडल्या आणि बऱ्यो जबाबदारी तांकां मेळना काय कितें, PSIचेर चड जबाबदारी दिवन फक्त कामां तांचेर लादलीं वता काय कितें आणि बाकीचे PI किंवा जे DYSPs आसा ते फक्त आदेश दिवपाचें काम करता काय कितें हें एकदां तपासचें पडटलें। कारण जेन्ना मोठ्यो क्रिमिनल एक्टिविटीज जाता पयलींच्या काळांत PI थंय रोखडोच पावतालो, DYSP थंय रोखडोच पावतालो आणि ओवरऑल सगळ्या सिच्युएशनाचो तो एक अंदाज घेतालो, स्टॉक घेतालो। आतां परिस्थिती अशी जाल्या की मोठ्या सुद्दां कारणान मोठे जेन्ना एखादी एक्टिविटी जाता किंवा एखादी घडणूक जाता तेन्ना DYSP थंय आसता, SP थंय पावता। पयलीं SP हार्डली पावतालो, ते DYSP पर्यंतच आसतालें। चडच गरज पडली, मोठोच जर क्रायम जालो जाल्यार थंय SP पावतालो। पण आतां प्रत्येक गोष्टीत
SP थंय पावता आनी मागीर बाकीचो जो जे कॅडर आसा तो पावता. पूण रिजल्ट कितें? तसो रिजल्ट येता काय कितें जसो पयलीं येतालो? हाचें एक कारण आमी दिवपाक शकता की ओवरऑल जे एक स्ट्रक्चरल काही ज्यो गरजो आसा ज्यो जावंक जाय त्यो सद्या जायना. खरें जाल्यार आतांच्या परिस्थितींत पुलिसांक टॅक्नॉलॉजिकल सपोर्ट हो खूब आसा. पुस्तकांतल्यानय खूब मेळटा, जे पुस्तकां वाचपाची गरज पडना. जेन्ना आमी इंटरनेटाचेर वता तेन्ना खुबश्यो गोश्टी तांकां प्रोवायड जाता, त्यो पयलीं मेळनाशिल्ल्यो. इतलें करून सुद्दां पयलींची जर काम करपाची किंवा इन्व्हेस्टिगेशनाची जी पद्दत आशिल्ली ती आनी आतांची पद्दत हातूंत खूब फरक आयला. पयलींच्या ग्रावंडार रावन काम करताले तातूंत ते विटनेस, मागीर ते मुद्देमाल, मागीर पंचनामो, मागीर जे बाकीचे ओवरऑल जे साक्षीदार आनी कोण कोण येताले फुडें ताचेर खुबशी केस तेन्ना एविडन्स गोळा करून जे तरेन केसी उबे जाताल्यो तेय पद्दत आतां खूब कमी जाल्या. इन्फॉर्मर ही पद्दतच आतां सगळ्या पोलीस सिस्टमेंतल्यान कमी जाल्या. पयलींचे बरे ऑफिसर हे इन्फॉर्मर ग्रूम करताले, त्या भागांनी आपले इन्फॉर्मर तयार करताले. बीड सिस्टमेंतल्यान ते एरियांचेर नजर दवरून आसताले. थोडोसो जरी कितें एक वेगळें घडटा खंयच्या एरियेक जाल्यार ते इमिडिएट थंयच्या PI किंवा जो कोण इन्चार्ज आसा ताका इमिडिएट कळटालें. आज तो चॅनलच बंद जाला. आयज इन्फॉर्मर हे नाच, ऑलमोस्ट ना जाल्या. कोस्टल एरियांत मातशें सुद्दां खट जालें जाल्यार पुलीस ऑफिसरांच्या कानार रोखडोच आवाज येतालो. आयज ती परिस्थिती ना, ती चेनच तुटल्या. ताका लागून प्रत्येक गोश्ट ही स्क्रॅचांतल्यान आजच्या ऑफिसरांक तयार करची पडटा आनी ताका जबाबदार ते ऑफिसरच आसा किंवा पुलिसाची सिस्टीम आसा. आतांची जी पुलिसींग सिस्टीम आसा ती आसा. खुबशे आतां दरोडे पडले. पयलीं एक दरोडो पडलो किंवा एक चोरी जाली जाल्यार एक सादारण मोडस ऑपरेंडी आसा त्या घडणुकेची, म्हणजे पद्दती, चोरयेची पद्दत जी आसा ताचे वयल्यान सादारण बरो हुशार पुलीस ऑफिसर एक अदमास काडटालो ही चोरी कोणें केली आसूं येता. ताका लागून तो पयलींचे रेकॉर्ड चेक करतालो, पयलींचे जे तांचे जे पद्दती आसा त्यो पळयतालो, तो मॅच करतालो आनी सादारण त्या लोकांक चवकशे खातीर आपयतालो, समन करतालो. आयज ती जी मोडस ऑपरेंडी हो जो शब्द आसा तो ऑलमोस्ट तो त्या सगळ्या पुलिसींग हातूंतल्या मॅन्युअलांतल्यान शब्दच गायब जाला काय कितें असो आतां दुबाव येता. पुलीस जेन्ना आपलें काम करता तेन्ना खास करून मर्डर जेन्ना जाता किंवा बाकीचे मोठी आनी कितें चोरयो जाता किंवा अश्यो घडणुको जाता तेन्ना बरो पुलीस ऑफिसर पयलीं घटना समजून घेता. कशी जाली, केन्ना जाली, ती कित्या खातीर जाली, त्या घडणुकेंत म्हणजे समजा एखादो खून जालो जाल्यार कसलें हत्यार वापरलें, कशें वापरलें, ते जे मिसक्रियंट आसा, जे खुनी आसा किंवा जे तातूंतले जे जबाबदार कोण आसा आरोपी ते तांची वर्तवणूक कशी आशिल्ली. आतां पयर जेन्ना बायणात दरोडो पडलो येदो मोठो तेन्ना त्या घरांतल्या लोकांनी सांगलें की ते कशे पद्दतीन उलयताले. सादारण तांणी सांगलें की ती नॉर्मल हिंदी कशी नाशिल्ली, ती बिहारी टायप हिंदी ते उलयताले. ताचे वयल्यान एक सादारण एक अदमास पुलिसांक येवपाक शकता की क्रिमिनल खंयचे आसूं येता. सो ह्यो ज्यो कांय गजाली आसा त्यो खूब पुलिसांनी ताचेर खूब बारीक लक्ष दवरचें पडटा आनी तशी एक सिस्टीम डेवलप करची पडटा. म्हाका दिसता की पयलींच्यो गाजिल्ल्यो कांय ज्यो घडणुको आशिल्ल्यो, कांय घटना आशिल्ल्यो, कांय केसी आशिल्ल्यो त्यो अश्यो कांय एक केस स्टडी म्हणून त्यो घेवपाक जाय आनी त्या प्रकरणात पुलिसांनी कशें इन्व्हेस्टिगेशन केल्लें, त्या खातीर खंयच्यो पद्दती वापरिल्ल्यो, कोणाक कशे तरेन कोणाच्यो जबानी घेतिल्ल्यो, मुद्देमाल कसो तांणी गोळा केलो, अदमास म्हणजे लॉजीक जो भाग आसता इन्व्हेस्टिगेशनांत तो तांणी कसो एक खंयच्या लॉजिकान ते गेले, ते लॉजिकाच्या हाजे मेरेन पावपाक तांकां कित्याक दिसलें की तेच पद्दतीन वचपाचें. अश्यो खुबश्यो एक ज्यो गजाली आसा ताचे वर्कशॉप जावपाक जाय नव्या पुलीस ऑफिसरां खातीर
आनी तांकां तशें ट्रेनींग मेळपाक जाय. तें ट्रेनींग मेळ्ळें जाल्यार ग्रावंडाचेर ते वेवस्थीत काम करपाक शकतले. आजकाल अशें जाता की एखादी घटना घडटा, एखादी जी खून जाता फॉर एग्जाम्पल, थंय पुलीस इमिडिएट वता पंचनामा जाता, येता. तातूंत टायम जो आसा न्ही, म्हणजे इन्व्हेस्टिगेशन करपा खातीर जो टायम इमिडिएट तांणी तातूंत ते झोकून दिवपाक जाय, तितलो टायम आतांच्या पुलीस ऑफिसरांक मेळटा काय कितें? एकाच केसीचेर काम करपा खातीर जो टायम, जी एक मानसीक ताची एक तयारी किंवा एक बैठक लागता, ती तांकां आज मेळटा काय कितें? कारण घडणुको इतल्यो घडत आसता की पुलीस ऑफिसराक तितलो टायम आयज मेळना आनी मागीर तो प्रत्येक कडेन हांगा हाजेर चोच मार, थंय चोच मार, थंय आनी कितें कर, आनी तो मागीर आपले परीन तो तपास करता. तातूंत टायम खूब वेस्ट जाल्लो आसता आनी खंयच्याय गुन्यांत जेन्ना टायम वेस्ट जाता तेन्ना ती केस ही हातांतल्यान वचत आसता, म्हणजे हातांतल्यान सुट्टा, अशें आतां मेरेनचे बरे पुलीस ऑफिसर आपले अनुभव सांगता. ह्या सगळ्या प्रकरणांत एक गजाल जी आसा, एक गोंयांत क्रिमिनल घडणुको ह्या पयलीं जायना आशिल्ल्यो अशें ना. मनोहर पर्रीकर जेन्ना सीक पडले आनी ते उपरांत एक थोडेशे एक प्रशासनाचो कारभार थोडोसो सुस्त संत जालो, ढेपाळ्ळो, तेन्नाच्यान ह्यो क्रिमिनल एक्टिविटी हळू ग्रॅज्युअली वाडपाक लागल्यो. आनी 2022 ह्यो घटना आनी ह्यो ज्यो लॉ एंड ऑर्डराचो जो प्रॉब्लेम आसा तो इतलो वाडलो की तो आज मेरेन कंटिन्यू आसा, तो थांबच ना. त्यो घटना थांबना आनी त्यो एक्टिविटीजय थांबना. कितलेशेच क्रिमिनल ह्यो घटना ह्या दरम्यानच्या काळांत जाल्यो. तातूंत दरोडे पडले, तातूंत डबल मर्डर जाले, तातूंत शूटआवट जाले, तातूंत गँग वॉर्स जाली, तातूंत खुबशे जाले. तातूंत गँगां, गांवांनी गँगां तयार जालीं. तातूंत खंडणीचो जो प्रकार आसा, खास करून बिल्डर्स हातूंत, म्हणजे जे कन्स्ट्रक्शन हातूंत क्षेत्रांत ते इतले मोठ्या प्रमाणांत वाडला की बारीक सुद्दां कांय जे क्रिमिनल हे खंडणी वसूल करपाक लागले आनी सरकारान ताचेर फावो तितलें लक्ष दिवना. हें सगळें तातूंतल्यान आतां स्पश्ट दिसता आनी स्पश्ट जालां. आतां जर ताचेर कंट्रोल करतले जायत जाल्यार सरकाराक परत एकदां सगळे ऑफिसरां बरोबर जे सिनियर ऑफिसर आसा तांचे कडेन मिटिंग्यो घेवन हो प्रॉब्लेम सुटचो ना. ताचो रिस्ट्रक्चरींग जावपाक जाय. कोण जेन्युइनली बरो आसा, खंयचो ऑफिसर जेन्युइनली काम करता, खंयच्या ऑफिसराचें डिटेक्शन करपाची एक पद्दत बरी आसा, हें सगळें अभ्यास करून मेरिटाचेर ऑफिसरांक त्या जागांचेर अपॉयंट करचें पडटलें. नाजाल्यार खंयची बारीक सुद्दां घडणुकेंत सगळ्या पुलिसांक घेवन आपूण मदीं रावन फोटो काडून आपली पब्लिसिटी करून घेवपाचे जे कांय पुलीस ऑफिसर मदल्या काळांत जो एक सर्रास हें लायिल्लो तांणी झपाटो, ताचेर इवन कोर्टान सुद्दां नाराजी व्यक्त केल्या की तुमी बारीक सारीक हातूंची सुद्दां जी पब्लिसिटी करून एक उदो करून घेता तें बरोबर ना म्हणून. सो सरकारान अशा पुलीस ऑफिसरांचेर एक लक्ष दवरून किंवा तांचे जे काम करपाची पद्दत आसा ताचेर सरकारान एक कितें तरी उपाय काडचो पडटलो. बऱ्या ऑफिसरांक बऱ्यो संदी मेळटा हेंय सरकारान पळोवचें पडटलें. ट्रान्सफरीच्या निमतान आनी ज्यो कांय गजाली आमच्या हातून आयल्या त्यो ट्रान्सफरी करून प्रश्न सुटना. IPS ऑफिसर जर आसा जाल्यार ताका जोडून आनी बरे ऑफिसर ताच्या एक दिमतीक दिवचे पडटले. नाल्यार IPS ऑफिसर येता हांगा, ते गोंय समजून घेता म्हळ्यारच तांची 3 वर्सां वता. तांकां गांव सारकें खबर नासता. तांकां क्रिमिनल एक्टिविटीचे जे एरियास आसा ताचो इतिहास पयलीं मुळांत खबर नासता. ते समजून घेवपाचो यत्न करता म्हळ्यार घटना घडून गेल्ल्यो आसता. अशें एक सगळ्याक विचित्र कोंडीत सद्या गोंयचे पुलीस डिपार्टमेंट सांपडलां. सरकार तातूंतल्यान बावचळ्ळां. सरकाराचेर तातूंतल्यान भरपूर टिका जावपाक लागल्या. घटना तर घडत आसा, दरोडे तर पडत आसा, खून जायत आसा आनी बाकीचें सगळें चालू आसा. ताका लागून गृहमंत्री म्हणून मुख्यमंत्र्याचेरय खूब मोठ्या प्रमाणांत आतां मेरेन टिका जाल्या. तातूंत मुख्यमंत्री ताची कितें दखल गंभीर घेतल्या काय कितें, काय फक्त जेन्ना कोण तरी मुखार येता, पत्रकार प्रश्न विचारता आनी मुख्यमंत्री उत्तरां दिता
आणि कालचा गोंधळ बरा होता, आजही तो तसोच चालू आसा अशी म्हणपाची पाळी लोकांचेर येवपाक जायना. आणि एक महत्वाची ह्या सगळ्या हातून जी गजाल आमकां सांगन दिसता ती सर्विलन्साची. पुलिसाचें सर्विलन्स जवळपास सोंपलां. तुम्ही खंयच्याय बस स्टँडाचेर चला, म्हापशा चला, पणजी चला, मडगांव चला, तुमकां पुलीस हो थंय नदरेकच पडना. पणजे पुलीस बस स्टँडाचेर तुमकां पुलीस केन्नाच दिसना. खूबदां पयलींच्या काळांत आमकां याद आसा की सादे वेशांतले पुलीस कंटिन्युअस पणजी बस स्टँडाचेर दिसताले. जे पत्रकार तांकां वळखता किंवा जे लोक तांकां वळखतात तांकां खबर आशिल्लें की हे पुलीस म्हणून. पूण ते थंय रावन कांय लोकांचेर कंटिन्युअस लक्ष दवरताले. रेल्वे स्टेशनाचेर पुलीस दिसताले. मडगांवचे कितलेशे पुलीस रेल्वे स्टेशनाचेर थंय एक ठाण म्हणून आसताले. कोण येता, कोण वता, कोण कसो वता, कोण घाईत वता, कोणाचो समजा जर एखादो पयलीं खंयच्या क्रिमिनल एक्टिविटीन घुसपला आनी तो जर थंय रेल्वे स्टेशनाचेर दिसलो जाल्यार ते रोखडेच आपल्या स्टेशनाक अलर्ट करताले की अमको अमको मनीस दिसला, तो पयलीं अशा अशा प्रकरणान आमी ताका धरून हाडिल्लो म्हणून. एअरपोर्टाच्या भायर सुद्दां पुलीस तैनात आसताले. आयज सर्विलन्सच गेला. खास करून आमचे जे कोस्टल बेल्ट आसा, जे कांय वेळो आसा म्हणजे समुद्र किनारे आसा, थंय सुद्दां सादे वेशांत पुलीस कंटिन्युअस आसताले. आतां कदाचित आसूंकूय येता, आमी ना अशें म्हणना. पण रिजल्ट कितें? तातूंतल्यान कितें साध्य जाता काय कितें? काय फक्त ते भोंवता, दिल्ली ड्युटी तितली तासांची कंप्लीट करता आनी परत आपल्या स्टेशनार येता, इतले पुरतेच चल्लां काय कितें सगळें? सो सर्विलन्स हो भाग खूब बारकायेन तपासचो पडटा. खुबशे कडेन CCTV कॅमेरा आसा पूण ते चलना अशी परिस्थिती आसा. जर ते चलता जाल्यार परत एक ते कॅमेरान जें कितें टिपलां तें परत एकदां पळोवपाचें किंवा ताचेर एक जो आमी रिव्यू म्हणटा तो घेवपाचें. तें चलता काय कितें, कंटिन्युअस ताचेर कोण लक्ष दवरून आसा काय कितें हेंय पळोवचें पडटलें. खास करून पणजे बस स्टँड एरिया आसा, मडगांव बस स्टँड आसा आनी मडगांव रेल्वे स्टेशन आसा, बाकीची रेल्वे स्टेशनां आसा, बाकीचे बस स्टँड आसा. थंय एक प्रभावी अशी एक CCTV कॅमेराचें म्हणजे सर्विलन्स जें आसा तें थंय आसूंक जाय. तें सद्या दिसना आनी तें प्रभावीपणान ताचो वापर जाता अशें खंयच दिसना. फक्त चलनां दिवपा खातीर जे कांय कॅमेरा बसयल्या ते कांय कडेन चलता पूण खुबशे कडेन ते सुद्दां आतां बंद जाल्या. ह्यो गजाली गांभिर्यान घेवपाचें गरज आसा. त्यो गांभिर्यान तितल्यो घेतल्यो वचना हें स्पश्टपणान दिसता. आमी हांगा थारता. आमी सांगिल्ल्यो गजाली जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमचेय ह्या विशयाचेर कांय मतां आसतलीं, ती मतां तुमी कमेंट बॉक्सान नोंद करा ताची. आमी ताची जरूर दखल घेतली. धन्यवाद.